नमस्कार न्यूकार तुमकां सगळ्यांक एक खाशेली कार्यावळ सद्याक आमी तुमच्या मुखार घेवन येता आनी म्हाज्या फाटल्यान जो बोर्ड लायला तातूंत तुमकां नक्की दिश्टी पडलें आसतलें आमी खंय आसा तें. येस, पर्पल फेस्टिवल, जे म्हाका दिसता सद्या गोंयची वळख जाल्या आनी पुराय भारतान पुराय वर्ल्डान अशे तरेचो एक फेस्टिवल जो आमकां हांगासर सद्याक पळोवपाक मेळटा. आमी फक्त इन्क्लुजीव जो वर्ड आसा ते फक्त उतरां खातीर न्ही जाल्यार इनिशिएटीव आनी एक्शनान दाखयता हें म्हाका दिसता प्रूव जाल्लें आसा आनी ह्या वर्सा आनीक बऱ्या तरेन हें फेस्टिवल आमकां पळोवपाक मेळटा. बट जांच्यांनी हें फेस्टिवल गोंयांत सुरू केलें, जांची आयडिया आशिल्ली अँड विथ कोलॅबरेशन आणि बाकीचे जो सगळे जोड पालवान, सरकाराचे जोड पालवान, हे सगळ्यो गोष्टी आमच्या सद्या फुड्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. ते म्हळ्यार भव्य अशें ह्या वर्साचें पर्पल फेस्टिवल. आनी आमच्या वांगडा आसा जांच्या तकलेंतल्यान हे सगळें सुरू जाल्लें आसा ते म्हळ्यार मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय सर. सगळ्यान पयलीं येवकार सगळ्यान पयलीं सर. आनी म्हाका दिसता थँक्यू सो मच, कॉंग्रॅच्युलेशन्स. कारण जी इनिशिएटीव सुरू केल्या, म्हाका दिसता तुमी एम धरून सुरू केल्ली ती ऑलमोस्ट 70-80% तुमी प्राप्त केल्ली आसा. ह्या वर्सा प्रत्येक मनीस जो हांगा येता ताच्या तोंडार एक हास्य आसा आनी तो एक सांगून वयता की आमच्या खातीर एक वेगळ्या तरेचें कितें तरी पळोवपाक मेळ्ळें. ह्या वर्साचो एक सॅटिस्फॅक्शन आहा तुमकां? डेफिनेटली खूब बऱ्या प्रमाणान आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी जशें कॉलॅबरेशन तुमी म्हणटात, प्रत्येकाचें कॉलॅबरेशन, इट इज नॉट द कॉलॅबरेशन ऑफ युनायटेड नेशन्स ओन्ली. आमच्या युनायटेड नेशन्स बरोबर एक व्हडली संस्था, जागतीक संस्थेचेर मान मेळ्ळो तो जालो. कॉलॅबरेशन विथ द युनियन गव्हर्मेंट, कॉलॅबरेशन विथ ऑल दी NGOs अँड मोर ऑफ दॅट कॉलॅबरेशन विथ ईच एवरी इंडिविज्युअल हू कम्स हियर पार्टिसिपेट्स. एक जर कचरो दिसलो जर जाय जाल्यार तो काडटा आनी डस्टबिनान उडयता. दीस इज कायंड ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी. कोण आतां तुमी पळयतात की आमी दिसाक 10,000 लोक जेवतात येदेशे कुडक्यान भितर. सी दी एरिया, दिसाक 50,000 लोक येवन वता. तुका एक पेपर पडलेलो दिसना, एक बाटली दिसना, कळ्ळें न्ही. दीस कायंड ऑफ कल्चर. 50,000 फुटबॉल आसता दिसाक 50,000 फुटबॉल आसता. आनी तुमकां डेली उठून पळयतले तुमी इतके लोक जेवतात, पण जेवले नंतर 5 मिनटां भितर क्लियर जातात. सो एवरीबडी इज टेकिंग देयर ओन रेस्पॉन्सिबिलिटी. दीस इज द सेन्सिटायझेशन, दीस इज द अवेरनेस अँड दीस इज द सिवीक रेस्पॉन्सिबिलिटी दॅट एवरीबडी इम्बायब. अँड अगेन तुम्ही सिवीक रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा आसतना जेची सुरवात सुद्दां तशीच आसपाक जाय. कारण एकदां कशें आसता की सुरवातच जर चुकीची आसत जाल्यार फुडें लोकूय चुकपाचें हे आसता. ह्याच हांव म्हणिना, बट हे पयलीं पासून सुरवातूच बरी जाल्ली आसा, त्या खातीर तुमी हांगा पावले अशें दिश्टी पडटा तुमकां. म्हजें काम करपाची स्टायल कशी आसा जाणा, हांव राती 3 गेला, राती 1 ते 1 पर्यंत व्हडलो पावस आयलो. हांव अशे परिस्थितीन न्हिदपाक शकना. हांगा सगळें फ्लडींग जाल्लें. हांगा येवन रातचे 3 पर्यंत आमी कितें पारय घेवन, पिकास घेवन हांगचें उदक कशें भायर घालप आनी सकाळीं तें कशें सुकी दवरप हाचेर इंटेन्शन जालें. आतां आमकां दिसता तें ताजे नंतर जाल्लें कार्य दिसता. सकाळी फुडें येवन आयज तुमी मानपाक शकतात की सगळी पणजी राती फ्लड जाल्ली, कोणाक खबर ना की रातच्या वेळार जालां म्हणून. पूण हांगा हे माटवान भितर जावं बाकीचे कडेन एक तुका थेंबो पडलो ना. हें पयलीं ऑर्गनायझेशन म्हणजे वॉटर प्रुफींग जें केलां पळय न्ही, इतके व्हडले कॉस्टली इक्विपमेंट सगळ्यांनी दवरले आसा, स्टॉल्स लायिल्ले आसा, एसिस्टीव डिवायसीस लायिल्ले आसा. हांगा दो पावस पडटालो, जी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन आसा ती करपाची. आमी 1 मिनीट लायट ऑफ केली ना. वी वर कॉन्फिडंट दॅट वॉट एवर वर्क दॅट वी हॅव डन, इट वील नॉट कॅरी एनी शॉर्ट सर्कीट, एनी हें जावचें ना. हो कॉन्फिडन्स कित्या खातीर की आमी क्वॉलिटी वर्क हांगा दिल्लो आसा. ना जर जायत रातीच्या पावसान भितर म्हाका दिसना की ह्या 3 म्हयन्याक 4 म्हयन्याक जो पावसाळो जाला तातूंत भितर येदो व्हडलो पावस केन्नाच आयलो ना. पूण तरी काल खूब मोठो पावस आयलो डेफिनेटली. सर, तुमी आत्ता कोणाक तरी सांगतले की अरावंड 250 प्रोग्राम्स हांगासर जाता. प्रॅक्टिकली 4 दिसांक इतले प्रोग्राम आनी तुमी ते हँडल करता. तुका आतां ऑलमोस्ट आमी पळयता न्ही, तुमचें हॉटेल पळयलें जर जायत, आमी 3 हॉल आसा ते विमानताचे कंटिन्युअसली आमी बूक केल्ले आसात फॉर वेरियस कॉन्फरन्सीस वीच आर हॅपनिंग. हांगा जे ऑडिटोरियम 2 आसात आमचे ESG, तेय आमी हायर केल्ले आसा. म्हणजे आमचे कंटिन्युअस ती आमचे सेमिनार्स जातात. आमी विमानता म्हण आमी आमचे मिरामार थोडीं हॉटेल आसात. आतांच आमी वचून आयले ते हॉटेल नोवातेल आसा. अशी जिंजर हॉटेल, नोवातेल हॉटेल, ह्या सगळ्या हॉटेलांचे कॉन्फरन्सीस रूम्स आमचे खातीर बूक आसात. आनी कंटिन्युअसली आमी करीत आसात. स्पोर्ट्स एक्टिविटी म्हाका दिसता की 25-30 तरेच्यो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आसात. बरोबर, कळ्ळें न्ही. आतां ऑलिंपिकचे स्पेशल एडिशन सुद्दां हांगासर. हय, आतां ऑलिंपीक आसा तातूंत भितर गेल्या. म्हाका दिसता 30-40 अशे स्पोर्ट्साचेच एक्टिविटी. तुमी कल्चरल प्रोग्राम जर पळयले जर जाय जाल्यार तुमकां दिसतलें की सांजचे आयले नंतर हो माहोल पळयतात आनी दिव्यांगां मदीं इतकी प्रतिभा आसा ती तुमी पळयतात.
आमी फक्त ते स्पोर्ट्सा खातीरच न्ही, एज्युकेशना खातीरच न्ही, ती सेमिनारच न्ही, ते कल्चरल एक्टिविटीज न्ही, तर इकॉनॉमीक एक्टिविटी हे सगळे म्हणजे अशा तरेची अपलिफ्ट करपा खातीर ज्यो गोश्टी जाय आनी कॉलॅबरेशन करपा खातीर फुडले आमकां 365 दीस ह्या संघटने कडेन करून आमच्या गोंया खातीर आनी दिव्यांगा खातीर कितें मेळटा तें आमी पळयतात. सो पर्पल इनिशिएटीव हे 4 दिसां फक्त न्ही, हांव तें विचारपाक सोदी, इट इज 365 डेज आशिल्लो एक इनिशिएटीव आसा. कसो चलता सर हे? पडन कशें चलता हे 365 डेज ज्यो आतां जे पळय सगळे आयिल्ले आसात पळय न्ही, सगळे NGO आसतले, इंटरनॅशनली आयिल्ले आसात, आतां रशियन आयिल्ले आसात, ताणें आमचे बरोबर मेमोरंडम सायन केलो की आमी आमचे बेस्ट ऑफ दी प्रॅक्टिसीस आसा ते घेवन येतले आनी तांणी आमकां इन्वायट केल्ले आसा, तुमी येयात आनी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट रशियन भितर घडयात. आतां कितलेशे गोवा गव्हर्नमेंटाक इन्विटेशन आयिल्ले आसा की दिस इज फॅन्टास्टीक ऑर्गनायझेशन म्हणटा ते की आमकां अशें करपाक जाय. आमचे कडेन खूब बरें टॅक्नॉलॉजी आसा, एसिस्टिव्ह टॅक्नॉलॉजी आसा, डिवायसीस आसा, पूण अशे तरेचें ऑर्गनायझेशन ना सो दॅट वी कॅन रीच आउट टू दी डावन दी लायन. म्हणून ते म्हणटा की आमी इंटरनॅशनली करतले, आमचे कडेन आमी सगळ्या देशांक आपयतले, आमची टॅक्नॉलॉजी आमी करतले. आमी पळयतात ती पर्पल इकॉनॉमीक ग्रोथ हांगा गोंयान भितर आनी इंडियेन भितर कशी जावपाक जाय आनी पर्पल एसिस्टिव्ह डिवायसीस आमचे प्रत्येक मनशाक कशें मेळपाक जाय. आमी AI आनी अदर एप्लिकेशन्स एसिस्टिव्ह डिवायसीस हे सगळें कॉलॅबरेट करून आमी तातूंतल्यान काडपाक सोदतात. मग तूं म्हणटालो ते म्हाका फक्त 3-4 दिसांचे हे ना, इनिशिएटीव न्ही, 365 डेज आमचे सगळे जे कॉलॅबरेशन्स आसा ती चलतली. आनी ते खातीरूच म्हाका वेगळे खाते आमी लास्ट इयरच्यान पळयता, पर्सन विथ डिसेबिलिटीज हांच्या खातीर वेगळे खाते पळयतात. सर गोंयान अरावंड एक 35 समथींग रजिस्टर्ड आमी म्हणटा की जे डिसेबल आसा तांच्या खातीर रजिस्टर्ड आसा, बट अरावंड एक 50,000 तरी आसतले, तांकां तर फायदो मेळटा. म्हजे कोतान गोंयान आमकां 80,000 वयर आसपाक जाय, पण सम ऑफ दीस पीपल दे डोंट अवेल दी बेनिफीट एंड दे से दॅट आय विल नॉट गेट रजिस्टर्ड अंडर दीस. सो माय अपील टू एवरीबडी, तुमकां हे एखादे वेळी सरकारी हाजेर पेन्शन नाका आसतलें, इक्विपमेंट नाका आसतलें, तुमी वेल ऑफ आसात, तुमकां खंय तरी स्टिग्मा लागता, पूण गेट रजिस्टर्ड. तुमची जी नॉलेज आसा, तुमचे जे क्रिएटिविटी आसा किंवा तुमचे जे फायनान्शियल एफर्ट्स आसात, लेट अस कम जॉयन टुगेदर आनी आमकां बाकीचे अनप्रिविलेज लोकां खातीर आमी कितें तरी काम करुया, जाणे करून आमकां कळटलें की आमचे स्टॅटिस्टिक्सां भितर आमचे पॉप्युलेशन कितलें आसा दिव्यांग. सो दिव्यांगा खातीर तुमी फक्त घेवपा खातीरच दिव्यांगाचे सर्टिफिकेट घेवपाक जाय अशें कांय ना, तुमी दिवपा खातीरय करात. आनी हे जे कॅटेगरी आसा त्या लोकांक आमी कशें हेल्प करतले. सो अकॉर्डिंग टू मी इट इज नॉट लेस दॅन 80,000 आमच्या गोंयांत. सो म्हाका सांगा सर, इंडियेचे कितले पार्टिसिपंट्स हे फावटी आसतले? सगळे स्टेटींतले येता हांगासर न्ही? सगळे एवरी स्टेट यू वील फायंड, खंयचे स्टेट हे नासतना रावचे ना. ऑल ओवर आमकां जे पळय हे मेळ्ळें न्ही, डेलिगेट रजिस्ट्रेशन इज मस्ट हॅव क्रॉस 13,000 डेलिगेट्स आनी त्या डेलिगेट्सा बरोबर फादर मदर ताजो एस्कॉर्ट्स ते सगळे येतात. आनी हाजेर कांय रजिस्ट्रेशन पयशांनी बिशांनी कांय ना, ताका फॅसिलिटी कांय मेळना, ताका जेवण मेळटा जावं बाकीचे इतकेच मेळटा, ते कोणाकय मेळटा. सो कार्ड करून असो फायदो ना, म्हणून ते रजिस्टरय जावपाक वचना. पूण रजिस्टर जाल्ले जे लोक आसा पळय न्ही ते 13,000 आसा. म्हाका दिसता खूब मोठे सक्सेस आसा. सराचो टायम खूब आमी घेवपाचो प्रयत्न करतले हांगासर. बट सर, एक सक्सेस आमी हे वर्सा पळयतात ह्या फेस्टिवलाचे, नो डावट. कारण जशें हांवें लोकां कडेन उलयतालो, लोक येवन सांगतले की ह्या वर्सा खूब पळोवपाक मेळटा. कितें प्लॅन आसा फुडल्या एका वर्साक तुमचो ह्या डायरेक्शनान? जर फुडले एक वर्सा खातीर आमी पळयतले की आमी सगळ्याक वर्कशॉप्स लावन ह्या जे पळय भुरगे जे तरणाटे आसात तांचेर आमी फोकस करतले, टार्गेट करतले. फुडली एक वर्सा खातीर आमकां एक ताजो रोबस्ट डेटाबेज करपाक जाय, ती स्टॅटिस्टीक घेवपाक जाय. तो डेटाबेज जातकच आमकां ते तातूंत भितर AI सॉफ्टवॅरान भितर घालून हांचे खातीर प्लॅन्स कितें करपाक जाय, हांकां आमी कॅटेगरायज करून तांकां इकॉनॉमीक एक्टिविटीजां भितर कशें भागीदार करपाक जाय, तांकां नोकरी दिवपा खातीर आमी खंयचे कॉर्पोरेट हावजां कडेन वचपाक जाय, तशेंच सरकारी नोकऱ्यां भितर तांकां ज्यो अनएटेंडेड उरता, सरकारी नोकरी पसून ते एडवर्टायजमेंट जाले नंतर कोण एप्लाय करना जावन दुसरे कॅटेगरीन वता, त्यो फुल्ली तांकां मेळपाक जाय. आनी तातूंतली जी प्रतिभा आसा, तांचे जे कॅलिबर आसा, तांचे पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा, तांचे स्किल्स आसा, ते यूज करून त्या डायरेक्शनान भितर तांकां धाडपाक जाय. जांकां स्पोर्ट्साची आवड आसा तांकां स्पोर्ट्सांक, तांकां बेकरीची आवड आसा तांकां बेकरीची, कोण इलेक्ट्रिशियन आसा, प्लंबर आसा, तांकां एक फायनान्शियल मॉड्यूल करून तांकां जर सीड कॅपिटल दिता, वर्किंग कॅपिटल दिता, तातूंतल्यान ते स्वताचें उत्पन्न जोगोवपाक शकता, धंदो करपाक शकता. अशे कितलेशेच जे पळय NGOज आसा तांचे कडेन आमचे टायअप जाल्ले आसा, दुसरी कंट्री कडेन जाल्ले आसा. आयज आमकां नाबार्डा कडच्यानय आयिल्ले आसात
फंडींग करपा खातीर आमच्यो वेरियस बँक, आतां युनियन बँका हाजे फाटल्यान मिटींग आसा म्हाका, SBI बँक येता आनी ते म्हणटात की आमी हे सगळे तुमचे मुखार दवरतात. सो कॉलॅबरेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इन दीस इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट. सीड फंडिंगाचे उरलेले लास्ट 2 क्वेश्चन. सीड फंडिंगाचे सुद्धा प्रोविजन सरकारान केल्ले आसा. समजा कोणाकूय एक बिझनेस सुरू करपाक जाय, सीड फंडिंग ऑर सरकाराक आमीच पॉलिसी करपा खातीर हो सगळो डेटा दितात आनी सीड फंडिंग कॉन्सेप्ट हाडटात. म्हणजे आमी म्हणटात की देणाऱ्याचे हात हजारो, दुबळी आपली झोली जाल्ली आसा, म्हणून ती आमकां झोळी आसा ती दुबळी दवरपाक नाका. आमकां ही झोळयेन हात हजारो मुखार येतात, पण ती घेवपा खातीर हात आमकां सक्षम करपाक जाय. सर लास्ट क्वेश्चन. आमचे गोंय जेन्ना इन्क्लुझिव्ह म्हणटा आसतना एक्सेसिबिलिटी सुद्धा खूप महत्वाची आसा. ती पब्लीक ट्रान्सपोर्ट म्हणा किंवा बीच किंवा ऑफिसीस आणि हे सगळे. सो ताज्या दृश्टिकोनांतल्यान सुद्धा काम चालू आसतलें. आमी काम खूब करतात. पयर आमी एक रॅम्प घालो मिरामार ब्रांचीचेर, मिरामार हाजेर बिचार वचपाचो. एक आमी ती एक आमच्या गोंयची फामाद जो सदांच उठून पेपरार बरयता आनी ताणें ताजेर CRZाक हें घालें की बिचाचेर रॅम्प कसो बांदपाक शकता. देन तो आतां एक्टिविस्ट आसता. ही इज द एक्टिविस्ट अँड ही इज फायटींग फॉर द रायट ऑफ डिजेबल, अ डिजेबल ऑर्गनायझेशन फायटींग अगेन्स्ट द डिजेबल, सेईंग दॅट वाय द प्लॅटफॉर्म इज पूट. तुमी CRZच्या अंतर्गत तें करपाक शकना म्हणून आमकां मागीर तो काडून टेम्पररी घालचो पडलो. दुर्दैव अशें. आनी तांकां मिडिया खूब हायप दिता की अशे लोकांक. आनी तो मनीस आतां जो प्रोटेस्ट करपा आशिल्लो की इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट नाका, ह्या पर्पल फेस्टाक आसा ते आमकां 1,000 सुबेज दिले जाल्यार आमी पोट भरतले. टुडे आमी कोणाक अशें पेन्शन वेलफेअर एक्टिविटीज बी फाटीं पडून तांकां एम्पावर आनी परमनंट कायंड ऑफ आमी तांकां इनकम मेळपा सारकें करपाक जाय. 1,000 घेवन तुमी कितले दीस जगतले. म्हणजे तांचे थोड्यांचे मॉडेल कशें आसता की जाण तूं आजून पसून चॅरिटेबलाचेर काम करपाचें, सिंपथीचेरच काम करपाचें, त्या भिकारीपणां तशीच करीत रावपाची. आमकां तेच पयशे दी, हांगा पयशे म्हणनाका, आमकां दी, आमकां दी. आनी हे लोक आसा ते कितें प्रगती करतले. आमी तशेंच उरपाचें काय कितें. आमकां तांचे भितर एक प्रतिभा आसा, तांचे कॅलिबर आसा, तांचे जे टॅलंट आसा आनी तांचे स्कील आसा, तांचे एज्युकेशन आसा, त्या मार्गार तांकां व्हरून स्वावलंबी करपाक जाय. आमी आत्मनिर्भर भारत म्हणटात, आमचे हे आमचे PM म्हणटात आनी आमचे हांगा म्हणटात की आमी स्वयंपूर्ण गोंय. आमकां आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हे फक्त एबल मनीसनच न्ही, म्हणजे डिफरंटली एबल आसा तांकांय जावपाक जाय. आमी अंत्योदय पद्दतीचेर जेन्ना म्हणटा, लास्ट जो मनीस आसा प्रत्येकाक ताचो फायदो मेळपाक जाय. सो आमच्या बरोबर आशिल्ले मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय जांच्यांनी तांच्या आयडियेंतल्यान हे सगळे फेस्टिवल आयिल्ले आसा. हांगासर तुमी स्टॉल्स पळयता जे स्वता डिझायन केल्ले आसा, जे स्पेशली एबल्ड आसा तांच्यांनी डिझायन केल्ले कांय स्टॉल्स आसा आनी तांच्या खातीर सेमिनार आनी वेगवेगळ्यो गोश्टी पळोवपाक मेळटा. जरूर येवचे पर्पल फेस्टिवलाक.